येवकार तुमकां मतदार राजा ह्या कार्यावळीन आणि आज आमी आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि आमच्या वांगडा एक तियात्रीश आसा तांकां विचारया सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल कितें डेव्हलपमेंट जाल्या फुडें कितें जावपाचें आसा तें येवकार तुमकां पात्रांव. पात्रांव म्हाका एक सांगा ही सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय ताचो पयलीं कोणा कडेन आसतलें कोण जिखताले हांगा चडशे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे पावटी काँग्रेसूच अशें जिखून आयले. दोनूच पावटी म्हाका उगडास आसा. एक पावटी भाशीक निवडून आयलो तो कितें वतियाक कितें बसलो तेन्ना इंडेपेंडंट MG जाल्या हांव ताका आनी एक पावट आमची मामी निवडून आयलेली इंडेपेंडंट बसून. तेच्या शिवाय हांगासर काँग्रेस शिवाय आनी कोणाक सीट येवंक ना काँग्रेस शिवाय. हांगाच्यान जॅक सिक्वेरा बी जिखून येताले हांगासर जॅक सिकेर बसला जायते पावट पूण एकूच पाट जिखून येयलो असो दिसता म्हाका. बरी खबर ना म्हाका पूण हांगा बसतालो तो युनायटेड गोवन्स ही पार्टी कितें आसली तेजी. आतां आमी पळयता की ही कॉन्स्टिट्युएन्सी कितली वर्सां जाली काँग्रेसी कडेन आसा. आतां कितें जावपाचें आहा फुडल्या इलेक्शनाचें दिसता तुमकां? हय आमची थोडीशीं कामां जाल्या पूण म्हाका दिसता आनी जायतें सुदारप जावपाचें उरलां. जशे परी आमची मार्केट एरिया आसा ती कांजेस्टेड जाता. थंयसर तो मार्केट उपकारना तो काडून आनी दुसरे कडेन घालपाचो. ज्या वरवीं लोकांक फ्रिडम मेवतलें ह्या वटेन पासार जावपाक येवपाक. कितें अशें मेजर इशू कितें ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे? मेजर इश्यू म्हणजे आतां सद्याक आमकां पुलीस स्टेशन येयलां, ग्रावंडाचेंय काम जालां पूण रस्त्यांची थोडीं कामां जावपाचीं उरलेलीं आसात. तशेंच उदकाची पुरवण मातशी सुदारप जावपाक जाय आनी हे लायटीचे वायर जे लांबता ते अंडरग्रावंड जाल्यार आनीक चड बरें जावपाचें. आतां इलेक्शन जेन्ना आसतलें खुबशे पॉलिटिकल पार्टीज येयल्यात. कसो कॅन्डिडेट दिवपाक जाय तुमकां? दिसता कसो कॅन्डिडेट जाय तुमकां? कॅन्डिडेट आमकां असो जाय जो लोकां खातीर आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर वावुरतलो. जायत्या भुरग्यांक कामां ना तांकां कामां दिवचीं ताणें आनी गांवचें सुदारप करचें. तशें सगळ्यांक निवड आनी हें दिसता दुसरे कडेन गेल्यार हांगासर बरें निवड जावचें आनी सगळे रस्ते आमची उदकाची पुरवण लायटी चकचकच्यो रातच्यो. न्हयच फकत दिवाळी क्रिसमस आनी कसलें फंक्शन येता तेन्ना पूण वर्साचे 12 म्हयने लायटी झगझगचे काम. भुरग्यांक हांगा एम्प्लॉयमेंटाचो इशू बीन आसा? एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट खूब जाल्लें आसा. भुरगे जायते बेकार आसा. जरूय प्रायवेट सर्विसांक तितलो पगार मेळना. गोवोरमेंटूय सर्विसो आतां सद्या गोवोरमेंटा कडेन दिवपाक ना. अशें जाता ज्यो सर्विसो आसा त्यो इलेक्शन टायमारूच भायर सरता. उरलेल्या म्हयन्यांक अशें कोणाक एम्प्लॉयमेंट जालोलो म्हाका दिसना. तर म्हाका अशें दिसता हो एम्प्लॉयमेंटाच्यो खबरो वर्सूय बऱ्यो चालू उरच्यो आनी जे भुरगे तयार जाता शिकोन रेडी जाता तांकां सर्विसो मेळच्यो.